नमस्कार सगळ्यांक। हांव प्रतीक प्रकाश शिरोडकर। म्हाजे हांगा शॉप आसा ह्या रस्त्याचेर मोबायलाचें, आनी आज आमी एक व्हडलो गहन विशय हांगा घेवन आयिल्ले आसा तो म्हणल्यार वॉशरुमाचो। हो गेले 4 म्हयने पयलीं जेन्ना हांव हांगा आयिल्लो तेन्ना हो वॉशरूम बंद आशिल्लो। तेणी ताका ताळे मारल्ले आनी दार बंद केल्ले। सो तेन्ना हांवें म्युनिसिपल इन्स्पेक्टराक कंप्लेन केल्ली की तुमी एक मेन म्हापशा सिटीन एक तो सुलभ शौचालय आसा सुदीप फास्ट फूड कडेन, तो बरो आसा, पण हांगा मेन सिटीन एक तुमचो चालू आसून थंय बंद दवरला म्हणून ताका। तर तेन्ना सांगपाक लागले ते आमकां कितें कंप्लेन दी आनी कितें हें करतले म्हणून। आतां आमी जेन्ना येवन हांगा पयल्ले आसा हो रेनोवेशनूय रोटरी क्लबान केला आनी मेंटेन करपाची जबाबदारी तेजेर बरयल्ली आसा की म्हापसा म्युनिसिपालिटीन करूंक जाय म्हणून, पण म्हापसा म्युनिसिपालिटीचे हेजे कडेन लक्ष ना। आनी इतलेंच हांव म्हणूंक सोदता की जेन्ना उद्घाटनां करपाची आसता तेन्ना सगळे जाणां कावन्सिलरां येतात, हे येता, फुलां घालतात, सगळे उद्घाटन करतना शो तेन्ना मारूंक येता तांकां, पण मागीर जेन्ना वस्तू चालू करून जाता की मेंटेन करपाक हांकां येना। आतां तुमी हांगा पळोवंक शकता आख्ख्या रस्त्याचेर तुमकां मेळटलो सगळ्या कडेन कचरो उडयतात, कारण तेणी डस्टबिनां दवरल्ली ना म्युनिसिपालिटीन। डस्टबिनां दवरलेले लोक डस्टबिनान कचरो उडयतले, लोक मेळटा ती कचरो उडयतात। आनी आमचो प्रायम मिनिस्टरान सांगता की स्वच्छ भारत अभियान म्हणून कितें चालू केला, आनी जेन्ना तो फक्त 2 तारीख आतां येवपाचीच आसा, 2 ऑक्टोबर। 2 ऑक्टोबराक सगळे कावन्सिलर आनी सगळे MLA हातीन झाडू घेतले आनी झाडू मारपाक लागतले। पण जेन्ना तुमकां खरी गरज आसा हांगा साफ करपाची, आतां एक्चुअली म्युनिसिपालिटीच्या कावन्सिलरांनी नाल्यार हांगा MLAनी ह्या रस्त्या वयल्यान वचून पळोवंक जाय, जाल्यार तांकां कळटलें साफ करपाची गरज खंय आसा ती। हे जो जागो क्लीन आसता थीच आपूण कचरो उडयतात आनी तोच साफ करतात आनी तेजो फोटो ऑप्स करतात, व्हिडिओ करपाक तांकां येता। सोशल मिडिया फक्त मार्केटींग करूंक येता, पण गरज खंय करपाक जाय क्लीन तो केल्लो ना। वा ताजो वॉशरूम हांगा दवरल्लो आसा तो वॉशरूम कांयच मेंटेन केल्लो ना। तुमी आतां व्हिडिओ पळयता म्हणून तुमकां कळना, पण आमी हांगा उबे आसा आमकां कळटा जी खासाणी मारतात वासाची, हांगा उबे रावपाक जायना, आमकां उलयतना त्रास जाता। आनी हो एक जेंट्स आसा तसो लेडिजांक कांयच ना हांगा। जेन्ना कोणी लेडीज समज वॉशरुमान तिंका समज हांगा सोदता, तांकां समज इमर्जन्सी कितेंय जाली जाल्यार लेडिजांक वचपाक चान्सूच ना। आनी जेंट्स बसून ह्या वासान हांगा हे वचचे परस लोक खंयूय आनी खंयचो बरो क्लीन जागो, कोणाचें मोडल्लें दुकान आसा, कोणाचें मोडल्लें घर आसा, त्या घरांनी वतात आनी थी करतात। सो हेका जबाबदार लोक ना, हेका जबाबदार म्युनिसिपालिटी आसा जेणी हें मेंटेन करपाक जाय आशिल्लें। सो हांव मागता हो व्हिडिओ पळोवन तरी तुमचे दोळे उगडल्यार पुरो आनी हो मातसो क्लीन केल्यार पुरो। तुमी रोटरी क्लबान तुमकां इतलो बरो बांदून दिल्लो आसा, तुमी कांय बांदूंक पावल्ले ना, पण बाकीचे लोक बांदता ते मेंटेन करपाची तरी जबाबदारी तुमी सारकी घेवची आनी हो बरो क्लीन करून सदां ओपन दवरचो, लायटी बिटे घालच्यो, ताकी लोक जे सगळे जे वता ते लोकांक डायरेक्ट हांगा वचूंक मेळोंक दी। रस्त्यार खंय कितें करचे परस हांगा दवरून खऱ्यांनी तुमी ते प्रायम मिनिस्टराचें स्वच्छ भारत अभियान म्हणटा तेचें नांव सार्थकी लावचें, इतलेंच मागणें तुमचे कडेन। देव बरें करूं।